मतदारसंघात भोवली कसो कितें लोकांचो रिस्पॉन्स आसलो? आज फायनली आमचें मतदान जालां, आमच्या भारताचें मतदान आनी हें इम्पॉर्टंट मतदान. आमचे पर्या मतदार आज गोंय राज्याचें मतदान साऊथ गोवा नॉर्थ गोवा आनी ज्या तरेन मतदान आमच्या भागांत जालां 70 भागांत जालां पर्या. हांव सकाळच्यान म्हाजे प्रत्येक बूथ पर्याचो हांव भोंविल्लें आसा. चडश्यो सगळ्यो पंचायती मॅक्सिमम सगळ्यो कवर केल्ल्यो आसा आनी प्रत्येक बुथार जशें आमकां एक्सपेक्टेशन्स आशिल्ले मतदानाचे, जशें लोकांनी आमकां सांगिल्लें आनी विश्वास दिल्लो की अशे तरेन मतदान जातलें, ताज्याकय जास्त लोक भायर सरल्या आनी मतदान जालां. आमचे पंच मेंबर जावं, ZP जावं, आमचे पन्ना प्रमुख जावं, आमचे बूथ कार्यकर्ते जावं की प्रवासी जावनी, सगळे पंच सरपंचांनी सगळ्यांनी इतले बरे तरेन काम केल्लें आसा, इतले बरे तांचें कार्य जाल्लें आसा. सिस्टमॅटीक प्रत्येक शांतपणान प्रत्येक बुथार लोकांक हाडून तांणी लोकांक बरे पैकी मार्गदर्शन करून आज मतदान जाल्लें आसा आनी दोनूय वाळपय आनी पर्या खूब बरे तरेन मतदान जाल्लें आसा. मच मोर देन वॉट वी हॅड एक्सपेक्टेड. सो जो लोकांचो विश्वास आसा आमचेर तो सदैव मागता देवा कडेन की असोच उरचो आनी आमचो जो पाठिंबो आसा तांकां, आमचो जो प्रेम आसा तांचे वयर, आमी म्हणटा ते आमचे परिवार, तो तर सदांच आसतलो कित्याक तो आमचो परिवार आनी तांचो जो विश्वास आसा तो विश्वासघात तर आमचे कडल्यान तरी केन्नाच जावपा ना आनी आमी एकत्र येवन अशेंच आमचो 70रीचो प्रत्येक फावटी विकास करतली आनी फुडें सरतली. देव बरें करूं. तुम्ही जो लीड दवरली तो तुम्ही म्हणटात की ते बियॉन्ड एक्सपेक्टेशन तुमची लीड गेला म्हणटा. सो तुम्ही सांगलेले की 30,000 लिडींग क्रॉस करून दितली ह्या फावटी श्रीपाद भाऊ म्हणून, तुमकां कितें दिसता? म्हाका तरी गॅरंटी आसा की 25,000 वयर जी आमी म्हणिल्ले लीड तरी दितली 25 ते 30,000. पण एक्झॅक्टली आमी सांगपाक शकना, पण एटलिस्ट 25,000 वयर जी लीड आमी म्हणिल्ली दोनूय मतदारसंघांनी आमी पार्टीक विश्वास दिल्लो आनी एक शब्द दिल्लो की 25,000 वयर आमी डेफिनेटली लीड दितली, आघाडी दितली आमचे श्रीपाद भाऊ आनी 70च्यान तांकां ही आघाडी मेळून तांकां निवडून इतले मतदान तरी मिनिमम तरी जातलेच आमचे दोनी मतदारसंघांनी. तुमकां कितें दिसता 400 पार जातले? डेफिनेटली जातले, कित्याक ज्या तरेन मोदीजीची आमी म्हणटा एक वेव आसा, कित्याक ज्या तरेन तांणी कार्य केल्लें आसा ह्या 10 वर्सां लोकांनी तरी ते लोकांच्या समोर आसा. अशें ना की बेश्ट्यो काणयो सांगल्या आनी प्रचाराक गेल्या आनी कांय करनासतना बेश्टेच खोटे संकल्पपत्र आनी खोटे मॅनिफेस्टो की आमी निवडून आयल्या आमी अशें करतले तशें करतले. तांणी हें सगळें कार्य करून दाखयल्लें आसा. जे कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर जावनी की ह्युमन डेव्हलपमेंट जावनी, हें सगळें करून दाखयल्लें आसा आनी ह्या 10 वर्साच्या काळान आमी पळयल्लें आसा. आमच्याच माणकुल्या गोंय राज्यान आमी पळयलां कितल्या हजारांनी कोटीचे प्रोजेक्ट्स जाल्ले आसा. सो ताज्या आदाराचेर हांव सांगपाक शकता की जे तांचें स्वप्न आसा, मोदीजीची संकल्पना आसा की बात 400 पार, ती डेफिनेटली जातले आनी फिर एक बार मोदी सरकार तर डेफिनेटली जातली. ओके, आता मोदीजींच्या माध्यमांतल्यान गोंय राज्यात इतली डेव्हलपमेंटाची कामां सगळी जालां. परतून एकदा जर ते जर प्रधानमंत्री जाले जाल्यार तुमकां कितें दिसता की मोदीजीन सगळ्यात पयलीं गोंयांत कितें करूंक जाय? जी कितें आमची पेंडींग कामां आसा, जी कितें खंय खंय आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट्स आसा, जे कितें ऑलरेडी डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट्स घाल्या आनी मागणी केल्ली आसा, कितलेशे कडेन खंय लिंक रोड्स जाय, बायपास रोड्स जाय, नवे ब्रिजीस जाय, खंय खंय ब्लॉक जाता रस्ते, ट्रॅफिक ब्लॉक जाता. ऑलरेडी तर नवो एअरपोर्ट मेळिल्लो आसा, एक्सपेन्शन ऑफ दॅट एअरपोर्ट. सो जे कनेक्टिविटी वाडयतली, जे आमचो टुरिजम वाडयतले, मेन म्हणटा ते म्हाका दिसता की मायनींग सामकें 100% परत सुरू जावपाक जाय गोंयांत. आनी म्हाका खात्री आसा मोदीजी तर परत आयले की आमी सगळे भार दितले की गोंय राज्यान मायनींग परत सुरू जावपाक जाय. दॅट वॉज द बॅकबोन ऑफ द इंडस्ट्री, गोवन इंडस्ट्री. ते आनी बरे पैकी तर टुरिजम इंडस्ट्री तर वाडली जाल्यार गोवा वील बी लायक बिफोर आनी तांची इकॉनॉमीक आमचो पळय स्टेटस आसा इट वील हेल्प अ लॉट.